तुमकां सगळ्यांक हांगा PDA कॉलनीचे तुम्ही सगळे जाण हांगा जमला ताज्या लागून तुमचे सगळ्यांक तूं हांव देव बरें करून दिता. मुद्दाम म्हाजो मित्र आनी तुमचो कुमारजुंवेचो आमदार बाब राजेश फळदेसाय तशेंच तुमचे गांवचे खोर्ली पंचायतीचे सेक्रेटरी आनी म्हाजे मित्र कॉलेजीन आमी बरोबर शिकपी बाब विदूर फट्टे तो म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युएन्सीचो सडावयलो आमचो. त्याच प्रमाणे आमचे मदीं उपस्थित आसा आमचो कॉर्पोरेशनाचो म्हाजो MD बाब खन्ना, तशेंच आमचे पंच मेंबर बाब विरेश, दुसरो पंच मेंबर आमचो चंद्रशेखर, त्याच प्रमाणे आमचो बाब बक्कल जे बरोबर आसा, म्हाजे दोनी TA आमचे कॉर्पोरेशनाचे बाब कशिश नाईक आनी आमचो बाब तन्मय, तशेंच हांगा जमिल्लेले आमचे सगळे म्हजे रिपोर्टर भाव जे सदांच आमचे बरोबर आसता. आयज हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता, गेली 15 दीस जाले तुमचो आमदार बाब राजेश फळदेसाय म्हाज्या फाटल्यान लागलेलो आसा, कंटिन्युअसली फॉलोअप करता. कित्याक एक इन्स्पेक्शन आमकां PDA कॉलनीन जाय आनी तेजे सांगपाचें जे इतलें आसलें एक जेन्युअन इश्यू म्हणल्यार आमकां हांगा सिरवेजीचो प्रॉब्लेम जावपाक लागला आनी सिरवेजीचे हांगा कनेक्शन नासल्या कारणान ते डायरेक्टली ते गटरांसून ते उदकाक सगळे कडेन वयपाक लागलेले आसा. सो आयज जशे सगळे जाण उरलेले सिरवेज जर ओवरफ्लो जाली भायर गेली जाल्यार तेजे दुयेंसां आसा ती खुबशीं आसा. आनी आयज जे गव्हर्मेंटा ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंतान जी जबाबदारी आमचेर दिलेली आसा एज अ चेअरमॅन आमचे सिरवेज कॉर्पोरेशनाचे, तशें आमचे बाब राजेश फळदेसायचेर दिल्लेले आसा रिहेबिलिटेशन बोर्डाचेर. हांव मुद्दाम तुमकां सांगपाक सोदता, राजेश फळदेसाय तशेंच आमचो बकले हांव तेंचे कडेन उलयतालो आनी तुमचो हो जो इश्यू आसा सिरवेजीचो तेच्या लागून म्हाका दिसता बक्कलान ऑलरेडी गेली 2 म्हयने तो काम तयार केल्लेलें आसा, इन्स्पेक्शनूय तेणें केला, सर्वेय केल्लेले आसा आनी ते करून सगळे 203 घरांचेर कनेक्शन दिवपाक लागून आनी थंयसर एक धाकटोसो 200 MLDचो प्लांट घालपाची सुद्दां तयारी केली. सो 200 म्हळ्यार 0.2 MLD म्हणपाक जाता आमी 0.2 MLD हेजो सुद्दां तयारी तेणें केल्लेली आसलेली आनी हेजो सुद्दां एस्टिमेट बक्कलान काडून आमच्या आमदाराक दिल्लो आसा आनी तो एस्टिमेट कितें एक अरावंड 2-2.5 कोटीचो एस्टिमेट जाता हेजो. आनी म्हाका दिसता आमदार बक्कलाचे आयकून तयारूय जालो तुमकां घालून दिवपाक स्वताच्या पयशांनी. म्हळ्यार हांव मुद्दाम ताका खरेंच तुमकां असो एक आमदार मेळपाक म्हळ्यार जे गव्हर्मेंटा कडेन डिले जाता, टायम लागता, थंयसर तो स्वता आपले पयशे घालून काम करपाक फुडें सरता. जेन्ना तो म्हाजे कडेन उलयलो जाल्यार हांवें ताका सांगलें, हांवें ताका एकूच आश्वासन दिलां, तोच आश्वासन हांव तुमकां दिता. हांवें म्हणलें आमदार बाब हे पयशे तुजे मोडटा न्हू ते आनी खंयच्या बऱ्या कामाक लागून मोड, बट हे सिरवेजीचें काम आसा तेजो चेअरमॅन हांव आसा, तितली जबाबदारी म्हाजी आसा आनी हें काम तुका करून दितलो. नाल्यार म्हाका दिसता तेन्ना ताणें स्टार्टूय केलेलें आमदारान हें काम करून घेवपाक आपल्या स्वताच्या पयशांनी. बट हांव तुका उतर दिता आमदार बाब, हे जे काम आसा ते आमी आमच्या डिपार्टमेंटाचे आमचे दोनी हांगा टेक्निकल असिस्टंट आसा, आमचो बाब MD आसा, हांव तुमकां तेंच्या सायडीसून एश्युरन्स दिता हे विका भितर आमी तो सगळो परत सर्वे करून इमिजिएटली जो रिपोर्ट घालून तुका ते बाकीचे कनेक्शन तुका इतलें सांगूंक शकता की बिफोर इलेक्शन आमी करून घेवया. ओके, आमकां टायम जावं, सर्वे जालें, इन्स्पेक्शन जालें उपरांत तेजो टेंडरींग प्रोसेस जाता काय ना म्हणल्यार आमचे वरसून एक 6 म्हयने तरी लागतले. रायट 6 months एटलीस्ट टू डू ऑल द फॉर्मेलिटी. 6 months, एक 6 म्हयने तरी आमकां फॉर्मेलिटी करपाक लागतले, सगळे जाग्यार घालपाक आनी काम स्टार्ट करपाक. एकदां काम स्टार्ट जालें काय ते रोखडे करून घेवपाचें नेटवर्काचें ती आमची जबाबदारी. सो हांव तुमकां इतलें सांगपाक सोदता, ज्या प्रमाणे तुमचो आमदार स्वताच्या कितें हांवें खुबदां आयकलां, कित्याक आमी मुरगांवान आसता, बट पयलींसून तो आमदार नासलो तेन्नाच्यान आमी आयकता कित्याक तो प्रायवेटली आपल्या स्वताच्या पयशान काम करून घेता, खंयसर गव्हर्मेंटाक टायम लागता, काम जायना थंयसर तो स्वता आपले करून घेता. आयज जी हांव येयला ते फक्त सिवेज डिपार्टमेंटाचे सांगपाक येयला, कित्याक ते कॉर्पोरेशन म्हाजे कडेन आसा.
हांगा आमच्या मॅडमीचो एक इश्यू आसलो ते मागीर तुमी आमच्या आमदारा कडेन उलया उदकाचो त्या मॅडमीचो लायटीचो इश्यू आसा तो आमदार तुमचो आसा तो सॉर्ट आउट करतलो. फक्त इतलेंच सांगपाक सोदता जे हिसपान तुमचो आमदार आसा कितें एक हेल्पफूल नेचराचो तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता तुमची जी PDA कॉलनी आसा हेजे सुद्दां घरां जी आसा नावार करपाक लागून जो प्रोसेस तुमच्या आमदारान स्टार्ट केला खरोच ताका सल्यूट मारपाचे पाळी आसा. कित्याक कोणूच आता बाकी कडेन कितले कडेन PDA कॉलनी आसा बट खंयच्याच आमदारान ही इनिशिएटीव घेवना. फक्त तुमच्या आमदारान ही इनिशिएटीव घेतला ही तुमची सगळी घरां आसा ती तुमची नावार करपाक लागून. हे माझे घर स्कीम आत्ता येयला बट तुमकां मुद्दाम सांगपाक सोदता हे आमदारान म्हाका कितलो फायदो केला तो तुमच्या आमदारान म्हाका फायदो केला. जेन्ना म्हजे घर स्कीम येवच्या पयलीं आमच्या थंय सड्याचे रिहॅबिलिटेशन बोर्ड म्हणून आसा GRB कॉलनी ही GRB कॉलनी जेन्ना आमचे हायवे येताली तेन्ना लोकांची गरीब लोकांची घरां मोडली आनी ती घरां मोडली तेन्ना गोव्हर्मेंटान तांकां ती कॉलनी बांदून GRB 40 स्क्वेअर मिटरचो फ्लॅट दिलो आनी ताका 25 वर्सां जाली आनी ताची कंडिशन इतली वायट आसा सिल्वेज सगळी ओवरफ्लो जाता जशी तुमची हांगा घरां आसा थंयसर कॉलनी व्हडली व्हडली कॉलनी आसा. आमचो चेअरमॅन तेन्ना सिल्वेजीचो इश्यू आसा ते स्वता टेंडर काडून डिपार्टमेंटान तो इश्यू सॉर्ट आउट करून दिलो आनी हे म्हजे घर स्कीम येवच्या पयलीं तेणे हे रिहॅबिलिटेशन बोर्डाचे डिसिजन घेतले आनी तेंच्या नांवार ती घरां करून दिवपाचो हो तेणेन प्रयत्न केलेलो आसा आनी तो सक्सेसफूल जावन ती घरां तेंच्या नांवार जाल्लेली आसा. तेच्या लागून आमकां धन्यवाद करता. म्हजे घर स्कीम मागीर येयली बट तेच्या पयलीं तेणें आमकां हेल्प केलेलो आसा. खरोच जसो आतां तातू बाबान सांगलेलो आसा की तो तातू आमचो एक सिनियर मोस्ट तुमच्या मदीं आसा तेणें आपल्या मनानसून उलयलेलें कित्याक आपूण राजेशाक वोट सुद्दां मारूना म्हणपाक लागलो ताका खरेंच वालोर इतलो ताणें डायरेक्ट सांगलें आपल्याक ताका वोट सुद्दां मारूना बट आतां आपूण तेच्या बरोबर आसतलो कित्याक जे हिसपान तो काम करता जे हिसपान तो लोकांक बरोबर घेवन आसता आनी सदांच हसरो चेहऱ्याचो आसा म्हणून तातू बाबतींत सांगला तेच्या लागून तूं तेच्या बरोबर रावतलो आनी उतराटचो तो. तुम्ही सांगले एक्झाम्पल दिले गिरीशांकडे तुम्ही गेले रस्त्याक लागून काम केले हेन फुडें काम करतलो कित्याक सारकें तातूंत बाब कितें आसा म्हाका त्रास जाता आमदार असल्या कारणान आमकां मातसो पावर कमी आसता परत जिखून येयले काय फुडें आमी मंत्री जातले ना न्हू ती देवान आमकां कापास्तां दिला तेकाव दिला डेरिंग दी काम करून दिवपाक आनी म्हाका तेजेर यंग आसात आमच्या भशेन आमी वांगडा एका तेजीचेर म्हाज्या थोडो धाकटो आसतलो तो सो तेच्या लागून हांव तुमकां सांगता कितें असले यंग भुरग्यांचेर विश्वास दवरात ते वांगडा रावन तुमची कामां फुडें करून घेतलो इतलो तो आसता कित्याक ताका आपलो स्वार्थ ना. जेन्ना मनशाक आपलो स्वार्थ आसता तेन्ना तो तेजो हांवें पयला नेचर खंय कामां जायना ते आपले स्वताचे पयशे मोडून तो काम करपी कित्याक ही तेजे कडेन कापास्ताद आसा ही तेजे कडेन डेरिंग आसा आनी तो सदांच म्हणटा देवान दिल्लेले आपल्या कडेन आसा आपूण जाता तितलो लोकांक कसो मदत करतलो हो आपलो फुडलो स्टेप्स आसतलो आनी त्या पर्यंत करीत येयलेलो आसा. हांव तुमकां आयज इतलोच तुमकां सांगपाक सोदता तुमच्या आख्खे पिळयेचे जे लोक हांगा उपस्थित आसा हे सिल्वेजीचे जे काम आसा ते फुडले आमी 6 म्हयन्या भितर स्टार्ट करपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. सगळे तुमचे करून तो STP प्लांट जी म्हाका PDA कडसून NOC जाय पडटली त्या जाग्याक लागून तिवूय तुमी फुडाकार घेवन करची पडटली आनी बाकीची जी फॉर्मेलिटी आसा हांव तुमकां एक मनीस तुमचे कडेन कनेक्ट करता MD आमचो आसा जो MD तुमचे कडेन फॉलोअप करतलो आनी त्या प्रमाणे बेगीनच्या बेगीन काम करून दिवपाची ही जबाबदारी आमी घेता. राजेशाक हांव प्रॉमीस करता सगळ्या लोकांच्या फुड्यान बेगीनच्या बेगीन काम 6 म्हयन्याच्या भितर हांव तुमकां करून दिवपाक शकता. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा कित्याक मुद्दाम म्हाका आमदाराच्या निमतान ह्या कॉलनीन येवपाक मेळ्ळो. हांव पयले फावट पावला हांगा PDA कॉलनीन आयकून जाणा आसलेले कितें विजय केलुस्कर जो म्हाजो बरो फ्रेंड आसा तो बसला तो म्हाका घेवन येयलो तेज्या घरा कडेन वयतना सदां तो म्हाका सांगतालो की आमची PDA चवथीक तेन्ना पावूना म्हाका ताणें खूब आपयलो कंटिन्यूस फोन करतालो बट तेज्या घरा कडेन आमचे येवप वचप आसलें पयलींसून आसलें. सो विजय आमचो बरो फ्रेंड सो ह्या निमतान हांव आयज तुमच्या समोर पावलो तेन्ना तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. धन्यवाद. धन्यवाद सर. तुमच्या डिपार्टमेंट आनी सगळ्या कॉर्पोरेशना तर्फे तुम्ही जे एश्युरन्स दिले सगळ्यांक आनी हें काम जातलें म्हणून तुका बरें दिसलें. परतून एकदां मोठ्यान ताळयो जावनी सरा वतीन लाडके नेते आमचे राजेश बाब तांच्यांनी आपले विचार मांडले. नमस्कार. थळातले देवाक नमन करून आमच्या मदीं आज मुरमाड गोवाचो आमदार आनी सिवेज कॉर्पोरेशनाचो चेअरमॅन म्हाजो मित्र सारको चड म्हणजे चड जिवापेक्षा चड मित्र म्हणटा म्हाका संकल्प आमोणकर त्याच बरोबर आमचो MD आनी म्हाजो पयलीं सर तो 30 वर्सां पयलींचो अण्णा सर
त्याच बरोबर आमचो सेक्रेटरी बाब विदू पट्टे, आमचो लोकल हांगासरलो पंच, माजी सरपंच आणि आताचो पंच बाब विरेश, माझो मित्र विरेश आसोलकर, त्याच बरोबर माझो मित्र पंच बाब चंद्रशेखर, त्याच बरोबर आमचो तातू आणि आमचो बकल सर, विजय म्हण आणि सगळी जमिल्ली माझी भाव भयणां, तुमकां सगळ्यांक माझो माय मोगाचो येवकार. खरोखरच एक मोठ्यान ताळी जावच्यो आमच्या चेअरमॅनाक, आमच्या आमदारांक, कारण लास्ट 15 दीस आम्ही एकामेकाक टचाना. विरेश म्हाका डेली फोन करता, तातू सांगता की आम्ही हे जाता तितले बेगीन आम्ही करूया. बकल सराकय मदीं मदीं फोन करीत आसलेलो, तुम्ही तो प्रोजेक्ट जो पळय आमी पयलीं कितें केल्लो तो तुम्ही मातसो रेडी करचो, जेणे करून आमचो हो लायफ टायम, आज हांव आसतलो फुडें आनी कोण आसतलो, पण तुमकां हे सदांच त्रास काडपाक नाका. हे हिशोबान आमी ह्या टर्माक सुद्दां, ह्याच टर्माक फुडल्यान ह्या टर्माक आमी हो बाबा आमचो जो पळय कितें प्रोजेक्ट आसा, कारण म्हाका चड इजी जाला, कारण म्हजो मित्र तो चेअरमॅन आसा. तो म्हाका म्हणून तूं आनी तुजे पयशे म्हणनाका, आपूण तुका फूल हेल्प करता. तो आयज म्हाका सांगलेल्या प्रमाणे आमी एक्चुअली कालूय येवपाक आसलो, काल म्हाका पावले ना. आयज मुद्दम आमी पोस्टपोन परत केलो, कारण प्रोग्राम कंटिन्युअसली आसा. पण हांव तेजें अभिनंदन करता, धन्यवाद करता, कारण तेणी म्हाका भरपूर सपोर्ट केल्लो आसा ह्या प्रोजेक्टाक लागून. बेगीन कोणी म्हणटाले तेन्ना आमी करया करया करया, पण तेजें काम हांव तुका सांगता, तो एकदां फाटीक लागलो जाल्यार म्हाजे भशेन तो म्हाजे पेक्षा चड स्पिडीन वयता, कारण हांव जाणा तेजें काम कशा पद्दतीचें तें. खरोखरच माझे भाग्य, कारण म्हाका असो एक मित्र मेळ्ळा जेणे करून म्हाका भरपूर सपोर्ट केला. आतांच न्हू, इवन एसेंब्लीन सुद्दां म्हाका तो एकदां म्हाजे कडेन कितें कळना, म्हाका कितें जाय जाल्यार हांव ताका सांगता, कितें आमी लागीं लेगीत बसता. सो म्हाका केन्ना तेजो हेल्प जाय, हांव तेच्या टेबलार वयता, ताका सांगता तेच्या चेरा कडेन की म्हाका अशें जाय, तो म्हणलो अशें कर. म्हाका सदांच तेजें हें आसता. तसोच आमचो आनीक मित्र बाब केदार, आमी वांगडाच आसता आणि आमकां वांगडाच आमी एकामेकाचो सपोर्ट घेवन आमी काम करता, कारण आमी नेवे आमदार आसले कारण एकामेकाक विचारून आमी जे पळय कितें आसा तें डिसिजन घेता. आमचो हो लास्ट 40 वर्सांचो प्रॉब्लेम आसलो, तो आमकां आमच्या आमदारान, आतां मुरगांवाच्या आमदारान, आमच्या चेअरमॅनान सांगला की जाता तितले बेगीन आमी सॉल्व करतले. कदाचित हांव फाल्यांच्यान आमच्या कन्ना सराच्या फाटीक लागून, कारण कन्ना सर हो म्हाजो पयलींचो टिचर सर, सो तेच्या फाटीक लागून म्हाका आनीकूय मातशें इजी जाता, कारण हांवूय खूब खोशी की सराचो तो MD म्हणून, तेका लागून म्हाकाय खूब आनंद जाता. आनी काम करपाक आमचो तन्मय सर आसा, बाकीचो कशीश आसा, तेंचेय थ्रू म्हाका जे पळय कितें काम करूंक मेळटलें आमच्या आमदाराच्या चेअरमॅनाच्या हितून तें हांव करून घेतलो. पण इतलेंच सांगता, म्हाका दिसता आमचें इलेक्शन येवच्या पयलीं हो तुमचो प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचो ही आमी जबाबदारी घेता. तितलो म्हाका आमदार सदांच सपोर्ट करतलो. तो आतां म्हणटलो की आमी फाल्यांच्यान म्हाका कॉमेस करतलो, तो आमी म्हटलें कितले तरी थोड्या दिसांनी करया, पण जी पिडीएची एक NOC जाय ती तुमी म्हाका सांगा, म्हाज्या लक्षान हाडा, कोणा कडेन वचोन ती घेवंक जाय म्हाका सांगा. सोसायटीची जाय काय पिडीएची सोसायटीची कन्सल्टंट सांगता त्या प्रमाणे आमी ते करून घेवया, कारण आमचो तन्मय आसा आनी बाकीचो आसा, तेच्या थ्रू आमकां ते करचें पडटलें. ते आमी करून जाता तितले बेगीन दिले जाल्यार एक जातलें. सो हांव परत एकदां आमच्या आमदाराचें अभिनंदन करता. आनी आयज तुमी मोठ्या संख्येन येयल्या, कारण आयज कामाचो दीस सुद्दां आसून विरेशान म्हण तातून म्हण सगळ्या लोकांक एकटेन केल्या, खूब मन भरून येयलें, कारण ह्या टायमार सुद्दां तुमी इतले लोक येयले, तेका लागून सगळ्या लोकांचें अभिनंदन करता. सांगता बरें पळय, ते अभिनंदन करता. आतां घराचो प्रश्न हांवें विरेशाकूय धाडला, तातूंकूय सांगला, धाडलेलें आसा. मुख्यमंत्र्या कडेन वचून चर्चा करीता. पण TCPची मिटींग जाली. TCP आमचो सेक्रेटरी आसा, जो आमचो TCPचो सेक्रेटरी म्हणून आसता, IS ऑफिसर, तेजे कडेन वचून डिस्कस केलें. भिवपाची गरज ना अशें आमच्या मुख्यमंत्र्यान सांगलेलें आसा. मार्च म्हणल्यार तुमची घरां तुमच्या नांवार जावपाकूच जाय, ह्या हिशोबान आमी तें केल्लें आसा. फूल फ्रेश एक दीस सुद्दां रेस्ट घेयनासतना, जो सॅटर्डे संडे जरी सोडलो जाल्यार मंडे टू फ्रायडे पर्यंत जे वर्किंग डे हांव कंटिन्युअसली ते फॉलो करें, कारण हांव TCP बोर्डान आसा. ह्या कारणाक लागून विश्वजीत सराक सांगून मुख्यमंत्र्यान जे पळय लेटर बरोवन दिल्लें तेज्या मार्फत जे हांव तुमचे जाता तितले फास्ट म्हणल्यार कितें, आतां मार्चान तुमची घरां तुमच्या नांवार जावपाक जाय, नाल्यार आमी म्हणटले एसेंब्ली मार्चान आसा, एसेंब्ली मार्चान आसून सुद्दां तुमची घरां हांव तुमच्या नांवार करून दितलो मार्चान. परत ते म्हाका न्ही फुडें व्हरपाचें ना. त्याच बरोबर आमच्या आमदाराकूय हांव रिक्वेस्ट करतलो, पावसा पयलीं जर आमचें काम जर सुरू जालें जाल्यार आमकां तेजें कामूय फास्ट करूंक मेळटलें, आनी तो प्लांटूय आमचो बेगीन रेडी जातलो, जेणे करून आमकां परत जें पळय हें सिवरेजें उदक आसा ते हांगासरल्यान सिजांटा कडल्यान ते डेक्कना पर्यंत ते तळयेन वचपाक नाका. कारण म्हजो मित्र बाब चंद्रशेखरय आतां म्हणटालो, आमी जे पयलीं खूब विचार करून पयलो तेजेर आमी हानी कितें करया. जेन्ना हांव ते
आम्ही कोटेशन काढले तेन्ना म्हाका आमच्या महेश बाबान सांगले की ते कोटेशनाक जवळ 2.5 ते 3 कोटी कितें तरी खर्च येता. म्हणजे इतले पयशे म्हणले इन्व्हेस्ट करपाक हांव तयारूय जाल्लो. आता म्हणले राव आनी कितें जालां, जेन्ना पळय आमदार आमचो चेअरमॅन जालो म्हाजो मित्र तेन्ना म्हाका खूब उमेद येयली. हांवें एकूच प्रश्न घातलो तेका की अशें करया ना जाल्यार म्हणल्यार हांव स्टार्ट. तो म्हणले ना तूं तुजे पयशे वेस्ट करनाका, पयशे म्हणनाका, आपूण तुका करून दिता. हांव खरेंच तेजे खूब आभारी आसतलो कारण तेणी एकदां सांगलें की तो तें आपलें काम केन्नाच अशें फाटीं दवरना. सो आयज जे पळय हांव तुमकां सांगलां कमिटमेंट दिला त्या कमिटमेंटाक आमी काय केन्ना फेल गेल्ले ना. जो कमिटमेंट आमचो हांव तातूंत म्हण विरेशाक म्हण सदांच सांगता तेचे कडेन उलयत आसता. विरेश तो डेली फोन करीत आसता सर केन्ना येता आमदार आमचो केन्ना तूं घेवन येता आमदाराक केन्ना काल गेला पयर गेला कंटिन्यूस चालू. म्हाका तरी एक एकदां चल हांव मागीर पळया अशें म्हणटा तर हांव फायंड आवट करता. मागीर एक एकदां याद उरना कारण कोण येयले बसले लोक येता वयता तितून विसरता. पण आमदाराक आमी कालूय येवपाक घातलेले. काल परत आमदार तयार आसलेलो. काल परत आमची बीजेपी मिटींग जाली तेका लागून आमी थंय उरले. पण तुमकां आयज मुद्दाम करून आयजूय खंय तरी कामां आतां लग्न आसलेली आनी कितें फंक्शन आसलें म्हणून पोस्टपोन आनी म्हणजे जावपाक नाका. लग्नाक म्हणजे मागीर तेंच्या घरा वचून येतलो. पण ह्या हिशोबान आमी आमचो आमदार आज हांगा येयल्ल्या बद्दल खरें खरें तेजे खूब खूब आमच्या पिडयेच्या कॉलनीच्या वटेन म्हाज्या मतदारसंघा वटेन खरेंच तुजें अभिनंदन करता. सो येणाऱ्या काळान सुद्दां आमी आजूबाजू आमी म्हणटा आमी पयलीं नेवे आमदार आसा. इवन वास्को कोणाची तरी मुर्मागांव कोणे तरी सयरी आसतली एकामेकाक आपली कोण कोण फॅमिली आसा तेन्ना सुद्दां तो जसो पळय म्हाका हेल्प करता जे फ्रेंड सर्कल भरपूर आसा. इवन विजय तेजो फ्रेंड आसा बाकीचे कितलेच ह्या मतदारसंघात तेजे भरपूर फ्रेंड सर्कल आसा. आकड्यार म्हण खूब आसा कुमारजुवा सुद्दां आसा. सो आमी एकामेकाक हेल्प करून आमी कशे परत एकदां येतले जेणे करून आमी बरे लोकांचे आनी कशें काम करतले हेजेर आमी फोकस करून आमी हें करता. सो आयज हांव खरेंच म्हाज्या पिडयेच्या लोकांच्या वटेन खूब खूब अभिनंदन करता सर तुजें. आनी परत एकदां आमच्या सराक लागून एक ताळी जावची जेणे करून फास्ट काम थँक्यू. आतां हांव चड टायम घेयना पण वयता कारण तेकाय काम आसा म्हाकाय 2-4 फंक्शनां आसा. एकूच सांगता आतां येयलो उदकाचो प्रश्न कोणी तरी विचारलो. उदकाचो प्रश्न पयर आमी वयर ते मानगांव वयर रवळनाथ नगराक पयर ऑफिसान जे न्यू येयले तांकां सगळ्यांक आपोवन हाडले. आमकां उदक हें कशे पद्दतीन येतलें कितले फास्ट येतलें आतां जाय जाल्यार तुमकां हांव परवा मिटींग दवरता. तुमी जर तुमचे कोण 10 जाण आसा जाल्यार तेका हांव आपोवन हाडून सांगता की उदक कशें जाता. एक एकदां आमी म्हणटा तितलें येना ते ऑल्टरनेट डे येता. जेन्ना आमचो गांजाचो प्लांट जेन्ना चालू जातलो आतां एक प्लांट आमचो ओपासान जे पळय उदक येता एक एकदां टेक्निकल पायप फुटता कितें जाता तेन्ना एक एकदां जाय तशें आमकां मेळना. परत ती पायपलायन बरोसर तेका म्हाका दिसता जवळ जवळ 24 वरां वयता. सो थोडेशे आमी जर पेशंट जर घेतले 500 जर काडले न्यू तुमकां थंय टँक बांदिल्ले आसा. दुसरे टँक आमी आतां बांदपाचें प्रोविजन येणाऱ्या 15 दिसां भितर थंय फावंडेशन घालपाचें आसा आमी वयर त्या जाग्यार जेन्ना आमकां हे उदकाचे कसलेच प्रॉब्लेम ना. पयर आमचो थंयसरले लोक सगळे म्हाजे कडेन येयले इवन पिडीएचे कोण तरी आसलेले ते सगळे येवन आमी मिटींग घेतली. इंजिनियर जेई सगळ्यांक हांगा धाडले. जो उदक सुद्दां आमचो सुभाष सोडटा तेकाय घेवन बसले आनी तेका सांगले जे लोकांक त्रास जावपाक जायना. हांव मान्य करता कित्याक आतां येयल्ल्या दिसाक आमचे कन्स्ट्रक्शन वाडत आसता फ्लॅटां घरां लोक बांदीत आसता आनी उदक ते तितलेच आसता. सो आमकां खंय तरी मातशे इल्ले पाशेस काडून एक 15 दिसाचो सबर करूंक जाय जेणे करून आमकां सगळ्यांक बऱ्या प्रमाणान उदक मेळटलें. पायपलायन जी पळय फाटीसान कोणी न्यू बिल्डिंगेक म्हणून उदक घेतले खंय आनी ते डायरेक्ट थंय हें करून आपले खंयचे तरी कॉलनीक व्हरोंक लागलो. आनी सगळी जितली पळय हें आसा वाल आसा सगळ्यांक बॉक्स करून लॉक मारूंक लायला आनी तांकां प्लस कॅमेरा घालूंक लायला. हे येणारे म्हाका दिसता आनी एका म्हयन्या भितर हें कंप्लीट जातलें जेणे करून तांकां 24 वरां उदक आसता. 24 वरां तेंच्या टँकान उदक पडटा. पण आमकां जेका पळय 2 दीस येना 3 दीस येना तांकां उदकूच ना. अशी परिस्थिती जाल्ल्या कारणान ईच एंड एवरी ते जे हें आसता उदक सोडपाचें थंयसर आमी बॉक्स बसोवन प्रत्येक गोश्टीचेर लॉक मारून ज्या ज्या टायमार बाबा तेका सोडले ते परत लॉक मार परत आनी ते नाल्यार कितें करता तो वाल बंद केलो परत तो येता तो वाल परत ओपन करता. अशी नाटकां जालो. पयर हाडून सगळें हें जालें. तुमकां जाय जाल्यार फाल्यां किंवा परवा तुमी सांगा म्हाका तातूंत केन्ना येता ते जेई घेवन बसया आनी तुमचो कितें प्रॉब्लेम उदकाचो तोय आमी सॉल्व करून दिवया. सर सध्या 1 तारखेच्यान आमकां उदक ना. हांगा आमचें लास्ट घर पडटा न्ही सुभाषा कडेन 1 तारखेर उदक ना. 5 तारखेर फोन केलो उदक येयना म्हणपाक लागलो. हांवें ना मरे 5 दिसाक धार उदक येता मरे म्हणलें जाल्यार पळोवचें पडटलें म्हणून लागलो. पळोवचें पडटलें म्हणून लागलो आनी 6 तारखेर उदक सोडलें हांव सदाच्या भशेन.
6 तारखेर सोडले आता परत 7 तारखेच्यान उद्या वचून पर्यंत दार सोडतात तो सांगल्यार अशेंच करता पण सुभाषच चड करता बरें सगळ्याचो जर डिमांड जर आसा जाल्यार सुभाष जर अशें जर हे जर करता म्हणजे अन्याय जर जाता लोकांचे जाल्यार आमी तेका मिनिस्टरा कडेन उलोवन आमी तेका दुसरे कडेन घालया सांगल्यार तो चड करता सांगल्यार चड बरें करता एनीवे हांव तेजेर लक्ष घालून फाल्यां एक दीस दिया परवा पर्यंत आमी हो प्रॉब्लेम कितें आसा तो आमी सॉल्व करया सो हांव तुमच्या वटेन आमच्या आमदाराचे कारण तेकाय वचोंक जाय उदकाचो हो प्रॉब्लेम आमचो आमी फक्त हाडला आमच्या आमदाराक आमच्या हे कामाक लागून सो हांव तुमच्या वटेन आणि आमच्या मतदारसंघाच्या आमदाराचे हांव खूब खूब अभिनंदन करता कारण तेणी आमकां लागून टायम दिलो आणि आमचो जाता तितलो बेगीन म्हणजे आमी दोगांय ह्याच टायमाक आमदार आसतना फुडें जातलेच पण आमी हे काम तुमचे जाता तितले बेगीन आमच्या गिरीश बाबाच्या नेतृत्वार खाली ह्या हितून भितर म्हणजे पिडीएन कारण तोय पंच आसा ह्या हितून आमी ते जाता तितले फास्ट हे आमी काम तुमकां करून दिता तुमकां सगळ्यांक परत एकदां उर्वरीत परबी दिता आनी थँक्यू म्हणटा ती मागीर दाखय मागीर म्हाका दाखय ते आमदारा फुड्यान ध्यान ना हांव आतां येता आमदाराक पयलीं आमी हें करया मागीर हांव येता येस ओके 2 मिनटां काम म्हाजें तुम्ही एका उत्तरात सगळ्यांना आले त्याने तुमचे धन्यवाद पहिला आमदारांनी धन्यवाद तसेच आमचे मुरगावचे आमदार ते सगळे धन्यवाद म्हणतात त्यांच्याने